नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देशांत विकासाची गंगा सुरू आसा. गोंयची पर्यटना सयत हेर मळार मोलादीक उदरगत जाल्या अशें रेल्वे राज्यमंत्री व्ही सोमण्णा हांणी म्हळां. पर्यटन खात्यान 2026-27 वर्सा पर्यटन हंगामा खातीर खाजगी मालमत्तेत तात्पुरते शेक उबारपा खातीर आनी 2026-27 हंगामा खातीर गोंयांत एरो स्पोर्ट्स कार्यावळी करपाक नोंदणी आनी परवानगी नूतनीकरणा खातीर अर्ज मागयल्यात. आयज दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकीं केमोथेरपी युनिट सुरू जालो. शेतकी आनी रेशीम उद्देगांत केल्ल्या योगदाना खातीर डॉ. जोगेश देवुरी हांकां 2026 वर्साचो भारतांत चवथो सर्वोच्च नागरी सन्मान पद्मश्री पुरस्कारान सन्मानीत केला. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देशांत विकासाची गंगा सुरू आसा. गोंयची पर्यटना सयत हेर मळार मोलादीक उदरगत जाल्या अशें रेल्वे राज्यमंत्री व्ही सोमण्णा हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला आमच्या देशान उदरगतीची उडी घेतल्या आनी फुडाराक सगळ्या वटांनी उदरगत जातली अशें केंद्र रेल्वे राज्यमंत्री आनी जलशक्ती मंत्री व्ही सोमण्णा हांणी सांगलें. डबल इंजन सरकार ने मोदी जी का एडवाइस, मोदी जी का चिंता, मोदी जी का अनुभव हमें ले तो वो कैसा डेवलप हो रही आपको भी मालूम है. आफ्टर 2014 से इधर था क्या क्या कर को कैसा कर को आप सबको भी डिटेल में दे रहा हूँ. इवन इंक्लूडिंग रेलवे, इंक्लूडिंग जेजे, दूसरा सेक्टर में क्या कर गए सबको आपको मत. मडगांव कारवार एक्सप्रेस रेल्वेचे उक्तावण तांणी केलें. मडगांवच्या कोंकण रेल्वे स्टेशनाचेर आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळीक भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हजर आशिल्ले. देशभरांतल्या 99% रेल्वे मार्गांक वीज मेळ्ळ्या आनी लोकांक आधुनीक आनी सगळ्या सुविधांची रेल्वे सेवा दिवपाक आमी कटिबद्ध आसात अशें तांणी सांगलें. गोंयांत वेगवेगळ्यो जनहीत आनी विकासाभिमुख कार्यक्रमांत ते वांटेकार जाले. भाजपा गोंय प्रदेशाच्या वतीन आयोजीत कार्यक्रमांत स्वच्छता अभियान, वृक्षारोपण आनी विकास कामांत वांटो घेत तांणी पळोवणी केली. सकाळी पणजे मिरामार मनोहर पर्रीकार मेमोरियल स्मृतीथळाक भेट दिवन तांणी आदले सर्गेस्त मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांकां आर्गां ओंपलीं. ताचे उपरांत ताळगांवां स्वच्छता अभियानांत ते सहभागी जाले. उपरांत नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स दोनापावला हांगा वृक्षारोपण कार्यावळीत तांणी वांटो घेतलो. नवी दिल्लीत निती आयोगाचे 11वे गव्हर्निंग कावन्सील बसकेंत उलयतना गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी राज्याक भारताची मानवी भांडवल नवोपक्रम प्रयोगशाळा अशें म्हळें. विकसीत भारता खातीर मनीस भांडवळ ह्या संकल्पनेचेर उलयतना सावंत हांणी गोंयच्या शिक्षण क्षेत्रांतल्या मार्गदर्शक तत्वांचेर भर दिलो. तातूंत उच्च शिक्षणांत सुमार 50% सकल नोंदणी गुणोत्तर म्हळ्यार ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो आस्पावीत आसा. राष्ट्रीय लक्षा परस एक दशक फुडें विकसीत देशाचो दर्जो मेळोवपाचो हेतू आशिल्ल्या डेव्हलप्ड गोवा एट 2037 व्हिजन डॉक्युमेंटाचें मुख्यमंत्र्यान अनावरण केलें. गोंय एआय धोरण 2026चो मसुदो ते थळाव्या तरणाट्यांनी संरक्षण उत्पादनां मेरेनच्या कामगिरीचेर भर दितना सावंत हांणी गोंयच्या मनीस भांडवलाचो राष्ट्रीय स्तराचेर प्रभाव घालता हाचेर भर दिलो. दर वर्सा 1 कोटी पर्यटकांक येजमानकी दिवपाक लागून मुळाव्या साधन सुविधांचो चड खर्चाचो उल्लेख करून सावंत हांणी हिमालयन राज्या प्रमाण केंद्र पुरस्कृत येवजण्यां खातीर 90:10 अशा प्रमाणांत निधी दिवपाची विनंती केली. पर्यटन खात्यान 2026-27 वर्सा पर्यटन हंगामा खातीर खाजगी मालमत्तेत तात्पुरते शेक उबारपा खातीर नोंदणी आनी परवानगी नूतनीकरणा खातीर अर्ज मागयल्यात. भौशीक सुचोवणे प्रमाण अर्ज खात्याच्या अधिकृत संकेतथळ goatourism.gov.in हाचेर उपलब्ध आसात. तशेंच हे अर्ज पणजी पाटो आनी मडगांव माथानी साल्दना संकुल हांगा आशिल्ल्या नोंदणी सुविधा केंद्रांनी थारायल्लीं कागदपत्रां आनी शुल्का वांगडा सादर करूं येता. हे संबंदी जारी केल्ल्या भौशीक सुचोवणेंत हें सांगलां. नूतनीकरणाचे अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 15 जुलय. गोंयांत सध्या 350 वयर शेक वेवसायीक आसात जाल्यार गोंयचे पर्यटन हंगामांत शेक वेवसायिकांक एक म्हत्वाचो घटक म्हणून पळयतात. शेक घालपाक परवानगी मेळपाक कळाव जावचो न्हय. पर्यटन हंगाम सुरू जावचे पयलीं सगळी तयारी शेक वेवसायिकांक करपाक मेळची म्हूण ह्या प्रक्रियेक पर्यटन खात्यान गती दिल्या. 2026-27 हंगामा खातीर गोंयांत एरो स्पोर्ट्स कार्यावळी करपाक नोंदणी आनी परवानगी नूतनीकरणा खातीर पर्यटन खात्यान अर्ज मागयल्यात. राज्यांत एरो स्पोर्ट्स कार्यावळी करपा खातीर परवानगी मागपी एरो स्पोर्ट्स ऑपरेटर, टँडम पायलट आनी सोलो पायलट हांचे कडल्यान हे अर्ज मागयल्यात. थारायल्लीं कागदपत्रां आनी शुल्का वांगडा हो अर्ज 12 जून ते 10 जुलय मेरेन कामाच्या वेळार सादर करूं येतात. तंत्रीक समितीन पळोवणी करून सुरक्षीतताय आनी पात्रताय गरजेची तपासणी केल्या उपरांतूच परवानगी दितले अशें पर्यटन खात्यान सांगलां. अधिसूचीत शुल्क संरचने खाला संचालकांक दर विमानाक 1 लाख, टँडम पायलटांक 10,000 आनी सोलो भारतीय नागरिकांक पायलटांक 1,000 तशेंच विदेशी नागरिकांक 2,500 रुपया फारीक करचे पडटले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशीक बुलेटिन, तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. गोंयभरांतल्या टॅक्सी आनी रेंट कॅब वेवसाय करपी वेवसायिकांनी तांच्या वाहनांक स्पीड गव्हर्नर बसून घेवचें अशें आवाहन गोंय येरादारी खात्यान केलां. स्पीड गव्हर्नर नासतना गाडी चलता अशें दिसल्यार परवाने स्थगीत वा रद्द करपा सयत कायदेशीर कारवाय करची पडटली अशी शिटकावणी येरादारी संचालनालयान आयज जारी केल्ल्या भौशीक कळोवणे वरवीं केल्या. मोटार वाहन नेमाचें उल्लंघन करून जायते वेवसायीक प्रवासी वाहनांनी एक तर स्पीड गव्हर्नर बसयल्ले ना वा कार्यक्षम नाशिल्ल्या उपकरणांनी चलतात अशें पळोवन ही नोटीस जारी केल्या अशें खात्यान काडिल्ल्या आदेशांत म्हळां. केंद्रीय मोटार वाहन नेमाच्या नियम 118 खाला सगळ्या वेवसायीक प्रवासी वाहनां खातीर गती मर्यादा घालपी उपकरणां सक्तीचीं आसात. स्पीड गव्हर्नर राज्यांत परवानगी दिल्ल्या चडांत चड गती मर्यादे प्रमाण गती गव्हर्नराचें मापांकन करचें पडटा. हे वरवीं सादारणपणान महामार्गाचेर प्रवासी येरादारी वाहनां खातीर 80 किलोमीटर वरा खातीर मर्यादीत आसलो तरी शारी मर्यादा 40 किलोमीटर वराक अशा वेगान परवानगी आसा. रोटरी क्लब पणजी रिव्हिएराच्या निधींतल्यान 66 लाख रुपयाच्या आदारान आयज दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकीं कॅमोथेरपी युनिट सुरू जालो. ह्या युनिटाक लागून दक्षिण गोंयांतल्या कॅन्सर दुयेंतींक कॅमो उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत वचचें पडचें ना अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. 6 खाटींच्या ह्या युनिटांत आधुनीक सुविधा दिल्या. ह्या वांगडाच आयज 2 नवी आधुनीक अँब्युलन्स 108 सेवेंतल्यान सुरू केल्यात. गोंयांतल्या सगळ्या जिल्लो हॉस्पिटलांचो आमी नेमान नियाळ घेतात. हॉस्पिटलांनी खंयच्यो सुदारणा करपाची गरज आसा हाची म्हायती आमकां दितात. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाची उदरगत करपा खातीर केमोथेरपी युनिट हे पयलें पावल जावन आसा. जुलय म्हयन्यांत हांगा MRI केंद्र सुरू जातले आनी हाचे वांगडाच फुडल्या 6 म्हयन्यांत ऑर्थोपॅडिक्स, न्युरोलॉजी, कार्डियक, रेडिओलॉजी सारकिले उपचार सुरू जातले अशें तांणी सांगलें. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत ऑक्टोबर मेरेन व्हेंटिलेटर, अतिरिक्त दोतोर, कर्मचाऱ्यांचो पगार वाडोवप, एंजिओग्राफी, एंजिओप्लास्टीची सुविधा मेळटली अशें उतर भलायकी मंत्र्यान दिलां. रोटरी क्लब पणजी रिव्हिएराचे अध्यक्ष जीत तोलानी हांणी सगळ्यांक येवकार दिलो. आमी केमोथेरपी युनिटा खातीर दिल्लें उतर आमी पाळ्ळां आनी ताचो फायदो जायत्या जाणांक जातलो अशें तांणी सांगलें. 2026-27 म्हळ्यार शैक्षणीक वर्सा सावन 1ली ते 8वी मेरेनच्या सगळ्या वर्गां खातीर राष्ट्रीय शिक्षण धोरणा खाला नवी पाठ्यपुस्तकां लागू केल्यात. ही सगळीं पुस्तकां NCERTन तयार केल्यात. प्राथमीक वर्गा खातीर आशिल्ल्या द वर्ल्ड अराउंड अस ह्या समाजशास्त्र विशयांत थळव्या पर्यटनाची आनी संस्कृतायेची वळख करून दिवपाच्या नदरेन बदल केल्यात. हाका लागून गोंयच्या भुरग्यांक आपल्या राज्याची आनी थळाव्या विशयांची वळख जावपाक मदत जातली. नव्या अभ्यासक्रमांत गोंयची एकमेव मूळ चित्रकला पद्दत कावी, गोंयच्यो न्हंयो आनी हांगाच्यो लोककला हाचो खास आस्पाव केला. फाटल्या शैक्षणीक वर्सा वर्ग 3री आनी 6वे खातीर नवी पुस्तकां लागू केल्ली. पूण चालू वर्सा सावन वर्ग 1ली, 2री, 4थी, 5वी, 7वी आनी 8वी हांच्या खातीरूय नवी पुस्तकां हाडल्यात. आतां 1ली ते 8वी मेरेनच्या सगळ्या वर्गाक NEP प्रमाणीत पाठ्यपुस्तकां मेळटलीं. कोंकणी आनी मराठी भाशेच्या पाठ्यपुस्तकां खातीर वेगळ्यो समित्यो गठीत केल्ल्यो. ज्या समित्यांनी थळाव्या पुस्तकांचो नियाळ घेवन गरजे प्रमाण थंय थळाव्या विशयांचो आस्पाव केला आनी उणीवो पयस केल्यात. डॉ. जोगेश देवुरी हे भारतीय रेशीम उत्पादक म्हळ्यार सॅरिकल्चरिस्ट, संशोधक आनी प्रशासक. आसामांतल्या एरी रेशमाची उदरगत आनी प्रसार आनी रेशम उत्पादनाची हेर थळाव्या परंपरांच्या विकास आनी प्रसारांतल्या योगदाना खातीर तांची नामना आसा. आसाम सरकाराच्या सॅरिकल्चर खात्यांत तांणी वरिश्ठ पदार काम केलां. शेतकी आनी रेशम उद्देगांत तांणी केल्ल्या योगदाना खातीर तांकां 2026 वर्सांत भारताचो 4थो सर्वोच्च नागरी सन्मान पद्मश्री पुरस्कारान सन्मानीत केला. हे तांचें मनोगत. Since childhood, I have seen my mother rear Eri silkworms. Since then, I had an inclination towards it. And I always felt that if I ever got the opportunity, I would try to do something meaningful in this field. In our society, this work is mostly done by the poorer class. But we need to bring the educated class into it as well. The government of India has also taken an initiative. By 2047, we aim to surpass China and become the leading producers of silk. फाल्यां बर्मिंगहॅमाच्या एजबस्टनात येजमान इंग्लंड आनी श्रीलंका हांचे मदीं ICC बायलांचे T20 क्रिकेट विश्वचषकाची 10वी आवृत्ती सुरू जातली. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 33.8 डिग्री सेल्सियस तर किमान 25.2 डिग्री सेल्सियस आसा आनी कांय सुवातांनी मध्यम ते व्हडा प्रमाणात पावस पडूं येता. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देशांत विकासाची गंगा सुरू आसा अशें रेल्वे राज्यमंत्री व्ही. सोमण्णा हांणी म्हळां.
पर्यटन खात्यान 2026-27 वर्सा पर्यटन हंगामा खातीर खाजगी मालमत्तेत तात्पुरते चेक उबारपा खातीर अर्ज मागयल्यात. आयज दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकी केमोथेरपी युनिट सुरू जालो. शेतकी आनी रेशीम उद्देगांत केल्ल्या योगदाना खातीर डॉ. जोगेश देवरी हांकां भारताचो चवथो सर्वोच्च नागरी सन्मान पद्मश्री पुरस्कारान सन्मानीत केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.